तरवो घातलेलो सगळी कामेऱ्यांक घातली येतले बिचले आनी म्हाजे 15 कुटुंबाचो तरवो लिपूत गेला. सामको उबोन असो उबोन गेलो, येदो मोठो बटबट जाल्लो तो म्हाका तरवो गावूंक ना. म्हाका कितेंय करून म्हाका तें हें करून म्हाका कमीत ते 15,000 तरी हांव लुकसाणी जाल्या. कामेऱ्यांचेच न्हय कितके पयशे भरल्या हांव कोणा कडेन सोदूंक. तेन्ना म्हाका म्हाजे म्हाका दिवचे गोवर्मेंटान तरी. तर ही कमिटी काढच्या ना. पहिलीच हांवें शेतकारांक सांगलेले की 2 खेप त्याच्या पहिली ज्यो कमिटी आसल्यो त्यांच्यांनी मदींच सोडल्या कारणान शेतकारांक प्रॉब्लेमान उडयल्ले आनी कोण हे आंगार घेवपाक तयार नासले. त्या टायमार हांवें पयलीं सांगलें कितें बाबा रे की आतां जर हांव अध्यक्ष जावपाचें तुमचें सगळ्यांचें हें आसा तर अशे पद्दतीन हांव हें करतां की तुमचें कॉपरेशन पयलीं सगळें म्हाका जाय. शेतकाराची संघटना ही सगळ्यांक श्रेश्ठ आनी ती श्रेश्ठ आसल्या कारणान सगळे जर संघटीत आसात खंयचें कार्य करपाक बरें पडटलें. दुसरी गोश्ट आयज आमचो व्हडलो प्रस्न म्हणजे कितें मानशीचो. थंय वावुरपी आनी तें ज्ञान आसतलें. म्हाजे कडेन तें ज्ञान ना थंयसर वावुरणारे तुमच्या भितर ते पुर्वा पासून पळय कोणूय आसा अशांनी थंय भाग घेवचो आनी तें मात काम कर. ना सगळें जालें रे पूण आतां इशू कितें आतां जी मानस जी आसा ती नवीन आमकां बांदून दिल्ली आसा आनी तेचें प्रोविजन जें उगडपाचें आसा तें आमकां तेचें इनॉग्रेशन करताना काय हँड ओवर करताना आमचे कडेन आजून पर्यंत तें आमकां विश्वासान न घेता कितें तें केल्लें आसा. आनी आतां कितें सांगलें आतां पर्यंत आमी कितें केल्लें की तेंचे कडल्यान तें काडून घेतलें आनी ओनूय तेका सांगलें बाबा ओनू जें प्रोविजन आसा कितें आसा तें आमकां दाखय आनी मागीर फुडल्या वर्साच्यान आमी हें काडटा. त्या प्रमाणे त्या इंजिनियर ते दिसा मनीस धाडले तेका 8 दीस जाले. आयज फाल्यां करून ते 8 दीस तेणी धाडले मनीस तेणी 4:30 सुमार धाडले. तितूनसून 3-4 फळी काडली आमी आनी जो जेन्ना मागीर पाण्याचो झोज जास्त जालो तेन्ना ते म्हणाले बाबा रे व्हावून वयतले ते फाल्यां पळोवया. पूण त्याच्या नंतर जो पावस लागलो तो भरपूरूच पावस लागलो पूण ती फळी काडून मळोंक ना. पूण त्या हेका लागून ही परिस्थिती तयार जाली. तेंची जी पळय लुकसाण भरपाई आहा ती ते डिमांड करतात की लुकसाण भरपाई दिया म्हणून. आनी आमी महिला काँग्रेससून तेंकां गोवर्मेंटा कडेन अपील करता की तेंची लुकसाण भरपाई आहा पळय की जाता इतके बेगीन 2 दिसां भितर जाता जाल्यार करून दिवची आनी जमता जाल्यार ती दारां पयलीं उगडची ताकी जितके पळय थोडे कितें पीक उरलां तांचें ते पीक तेंकां तितके तरी मेळचें म्हणून. शेतकारांचें हें जर 8 दिसां भितर जर तेंचें कितें आसा तें जर हें लक्ष घालिना मांद्रेकर जो आमचो WRD मिनिस्टर आसा 8 दिसां भितर 8 दिसांचो टायम आसा त्या 8 दिसांच्या मुदतीन जर तो कितें लक्ष घालून जर तेंकां सारको प्रोविजन कितें तो दिना जाल्यार तेज्या घरा कडेन 100% आमचो मोर्चा आसतलो शेतकऱ्या भावांक घेवन.